प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी कापलो आणि निमाण्या स्टेजीर जीएमसीत धाडलो अशो खुबश्या जाणांची कागाळी। आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेन नेमको होच मुद्दो धरून अशा हॉस्पिटलांचेर खर कारवाई करपाची शिटकावणी दिल्या। आयज कितें करता केन्ना केन्ना तुमकां हांव सांगता आयज कांय अशे प्रायव्हेट हॉस्पिटल आहा की मनशाक लास्ट पर्यंत व्हरता मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजान धुकलून उडयता आनी मागीर प्रेशर आमचो वाडटा कारण आमचे कडेन आयसीयूचे बेड त्या तरेन कारण प्रेशर ते हॉस्पिटलाचेर आमी कारवाई करतले। आयज आमी क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट एक्ट जो हाडला ते हांव स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करपाचो आमी ठरयल्लें आसा। खंयचेय प्रायव्हेट हॉस्पिटलान ह्या तरेचे रेफरल म्हाका आयले की लास्ट स्टेजीक तुमी पेशंटाक नागयता काय लास्ट स्टेजीक तुमी पेशंटाक तुमी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान धाडून दिता तर आमी तेजेर कारवाई करतले। कोविड दुयेंतींक ऍडमिशन दिना जाल्यार हॉस्पिटलांचेर गोवा क्लिनिकल इस्टॅब्लिशमेंट कायद्या खाला कारवाय। कोविड जर जालो प्रायव्हेट हॉस्पिटलान ऍडमिशन दिवंक ना तर आमी क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट एक्टाच्या माध्यमांतल्यान सस्पेन्शन ऑफ लायसन्स बी करपाक आमी फाटीं रावचे ना। हे सगळे गोष्टी हांवें फायलीर घालून हांवें सेक्रेटरी कडल्यान मागून घेतल्या फायल कारण आमकां स्ट्रिक्ट रावचे पडटले। DDSSY सोपोवन मागीर दुयेंतींक जीएमसीत धाडटात। आयत्या वेळार जीएमसीत धाडपी हॉस्पिटलां खंय आसात? आसा एक दोन असे हॉस्पिटल जे रेफरल करीत रावता। म्हाजे कडेन आयल्या आंकडे खंयच्या हॉस्पिटलान आयिल्ल्या कितें जाली परिस्थिती कशें आमकां लोकांची सेवा करपाक जाय हे सगळे गोष्टी मागीर आमी पळयता की लोक म्हणटा मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजाच्यो स्टॅटिस्टिक्स पळयल्यार स्पेशली कशें वाडटा जेन्ना तुमी लास्ट मिनीट तांकां धुकलून दिता आनी पयलीं तांचे सगळे DDSY सगळे काबार करून आनी मागीर त्या मनशाक सांगता तूं आतां गोवा मेडिकल कॉलेजान वचून ट्रिटमेंट घे हे हांवें सांगपाची गरज ना, जनता सांगता। प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस।